बोमगच्या इष्टनो तुमको समेस्तांग नमस्कार. हम फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलिती यासक सर्व कर्मेलिती यासकचे नवे आईचे दिससो प्रणाम पाठवून कार्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या नियाळाक स्वागत म्हणतात. आज ऑगस्ट महिन्याची 20 तारीख संध्याकाळच्या 21व्या हप्त्याचो आयतार वर्ष 2. आज सर्गा संसाराची राणी म्हणून मोरयेचे कुरवारपण हे एक गडीत हसो उडास आम्ही काढतो. आज आयतार देखून हे स्मरण आम्ही आचरण करीना. आयतार नाही जल्लो जाल्यार आज हे स्मरण मेमोरियल आम्ही करते असल्या. कसले स्मरण ते पळया. एका हप्त्या आधी मोरी वा मोरयेचे स्वर्गावरण आम्ही संभ्रमले. पुढच्या आयतारा आम्ही मोरयेचे स्वर्गावरण संभ्रमले. मोरयेक देवान कुडी आत्म्या सुमेत सरगार वेले म्हणून ते फेस्त आचरण करच्या 8व्या दिसा म्हणजे आज 8वो दिस मोरी सरगार गेल्ले उपरांत तिका सर्गा संसाराची राणी म्हणून देवा बापान कुरो दिलो. हे स्मरण आम्ही करता. तुमका साध्या उतरान सांगचे जाल्यार पाप साहेब एका याजकाक बिस्प जावन नेमक करता एका प्रत्येक दिवसीचो. सो ते नेमाकपण जाल्ले उपरांत 3 महिन्या भितर त्या याजकान बिस्पाची दीक्षा घेवंक आसा आणि ताका नम्यरलेली दियेसीज ताणे ताचे हाती घेवंक आसा. बिस्पाचे नेमाकपण एक आणि ताची दीक्षा आणि ताका ती दियेसीस फावू जावचे आणि एक गडीत. तशें हांगासर आदल्या आयतारा मोरयेक सर्गाक वेल्ले फेस्त आम्ही संभ्रमले आणि आईच्या 8व्या दिसा मोरयेक सर्गा संसाराची राणी म्हणून कुरो दिवचे एक स्मरण. पण उडास दवरा आयतार देखून हे स्मरण म्हणून आम्ही आचरण करीना. पण त्या घडीत असो तुमका हांवें उडास हाडलो. तर आता आईच्या नियाळा खातीर आयचो वांजेल आम्ही वाचया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 7 आणि 9 पर्यंत. कफेर्नावाच्या सिनेगोगांत जेजू शिकून असताना ताच्या शिसामधले 6 जण हे ऐकून म्हणाले, हे उलोवणे विपरीत जाले. ते ऐकूंक कोणाक जायत? ह्या विशयंतच आपणाचे शिस गुणगुणोन आसात म्हणून जेजू समजलो आणि तांकां म्हणालो, हे ऐकून तुमचो भावार्थ दोंडोळ्ळो वे. तर मनुष्य पुताक पयलो आसले कडेन सोडून फाटीं वेताना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमानिनान तसले. सतमानिनातलेले कोण आणि आपणाक विश्वासगतान परदीन करतलो कोण म्हणून जेजू सुरवेतावून सुजण आसलो. आणि परत्यान तो म्हणालो, देखूनच हांवें तुमकां सांगलें, बापान तें देणे दिल्ले करीत कोणूच म्हजे सरशी येवंक सकना. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसां भितरले 6 जण
तासो सांगात सांडून फाटीं सर परतले. तवळू 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वसोंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणासरशीं वसों? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. तुमचो देवाचो भाग्यवन म्हणून आमी सतमानला आनी आमकां खात्री आसा. देवाचें उतर हें, वाखडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, फाटल्या आयतारांनी आमी जुवांचो वांजेल अध्याय 6 हो नियाळून आसा. तुमकां उडास आसा गे? ह्या वर्सा म्हळ्यार ह्या लितुर्जीक वर्सांत आयताराचे आमी मार्कान बरयल्लो वांजेल नियाळ करून आसा. आनी मोद्याकच सुमार 4-5 आयतार जुवांवन बरयल्ल्या वांजेलांतलो 6वो अध्याय आमच्या नियाळाक दिलो. आनी आज त्या अध्यायाचो 11सो वांटो आमी आतां वाचलो. येवच्या आयतारांतावन आमी परतून मार्काचो वांजेल नियाळ करतले हांव. आनी जुवांचो 6वो अध्याय म्हणटना आमकां कळीत आसा तो सगळो अध्याय जेजू जिविताचो उंडो वा पवित्र युकरिस्ता विशयंत आसा. इतली जेराल समजोनी तुमकां आसोंदी. तर आतां ह्या वाचपांतली एक वळ घेवन नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. जेजू कफेर्नावाच्या सिनेगोगांत शिकोवन दिवन आसतना ताच्या शिसां मदले 12 जण ताची शिकोवन आयकून आसले. आनी ती शिकोवन खंयचे विशयन जावन आसली? जेजू जिविताचो उंडो. आतां ते म्हणाले, म्हळ्यार ताची शिकोवन आयकून आसले म्हणाले, हे उलोवणे विपरीत जालें तें आयकूंक कोणाक जायत? तर आतां सवाल, हे उलोवणे म्हळ्यार खंयचें? लोकांक आयकूंक विपरीत जाल्लें उलोवणे खंयचें? जेजून हाच्या पयलें सांगलें की तुमी म्हजें मांस केल्ल्या शिवाय, तुमी म्हजें रगत पियेल्ल्या शिवाय तुमचे थंय जीव आसचो ना. तर हें विपरीत जालें, हें आयकूंक कोणाक जायत म्हूण ते म्हणाले. आतां जर हें उतर आसा तशें घेता जाल्यार, आसा तशें म्हळ्यार इंग्लिशांत लिटरली म्हणटात. लिटरली म्हळ्यार जेजूचें मांस खायजे, जेजूक घट्ट धरून ताचो एक कुडको मांस खायजे, वा ताचें आमी रगत पियेजे, ताका साबून ताचें रगत चिवोजे, अशें जर आमी समजता जाल्यार खंडीत जावन हें उलोवणें विपरीत जाता. अशें करूंक कोणाक जाय? कोण ना की नाका. त्या देखून ते म्हणाले हें उलोवणें विपरीत जालें, हाचें मांस आमी कशें खावचें, हाचें रगत आमी कशें पियोवचें. पूण जेजू तशें म्हणटालो की तुमी म्हजें मांस केल्ल्या शिवाय, तुमी म्हजें रगत पियेल्ल्या शिवाय तुमचे थंय जीव आसचो ना म्हणटाना जेजू म्हणटालो की म्हाका तुमी धरा आनी म्हाका साबून खाया, म्हाका धरा आनी म्हाका साबून म्हजें रगत चिवा म्हणून तो सांगतालो की नो, खंडीत ना. तो आपणाचें मांस खावचें, आपणाचें रगत पियोवचें म्हणटाना
पवित्र सक्रामेंता विशयी उलयतालो आणि तो सक्रामेंत आमकां जावन आसा पवित्र एवकरिस्त. जेजूचो अनुभव गुंडायेन अनुभव करून ताचे मरण आणि पुनर्जीवनपण संभ्रमूंक मेळच्या त्या एका अवकाशा विशयी म्हळ्यार पवित्र एवकरिस्त जे कितें आमी संभ्रमता तशें संभ्रमून ताचे तावन आत्मीक पोषण जोडच्या त्या एका गणिता विशयी त्या एका अनुभवा विशयी जेजू उलयतालो सोडून ताका धर्न साबण खावचे विशयी खंडीत नाही. जेन्ना एक याजक उंडो मोडटा, जेन्ना एक याजक खालस उबारता, तो उंडो आणि तो वायन जेजूचे मांस आणि रगत जावन बदलचे घडीत आणि उपरांत ताच्या शिसांनी ताच्या पाटलावदारांनी ते सेवचे विशयी वा त्या एका गणिता विशयी जेजू हांगासर त्या दळाच उलोवन आसलो. ताका धर्न ताचे मांस खावचे विशयी खंडीत नाही. तर आता पवित्र एवकरिस्त संभ्रमच्या त्या एका गणिता विशयी जेजू उलोवन आसलो जाल्यार कित्याक जेजूचे उलोवणे विपरीत जालें ते आयकूंक कित्याक तांच्यान जावना, कित्याक तांकां कश्ट मारले. कित्याक म्हळ्यार तांणी चिंतलें जेजूक धर्न साबोजे, मांस खायजे, जेजूक धर्न साबोजे, ताचे मांस चिविजे. भोवन निबडीनो जेजू म्हणटा की तुमी येया आणि हे खाण तुमकां तें जिवीत दिता तें फुंक्याक मेळटलें. तुमी ताचे पसतो वावर करचे म्हणना, बगार देवूच तुमकां तें दितलो. कशें? इस्रायल प्रजेक अरण्यांत देवान मान्ना दिलें आणि ते मान्ना तांकां फुंक्याक दिलें, तशेंच हे एवकरिस्तीक जेवण तुमकां फुंक्याक मेळटलें. तुमी येवचे आणि सेवचे तितलेंच. आता ही शिकवण लोकांक समजूंक कश्टांची जाली वा ती शिकवण ते स्वीकार करूंक तयार नातले. कितें म्हळ्यार तांकां बेस्टेन्स देवातावन घेवंक नाका आसलें. बेस्टेन्स देवातावन घेवंक नाका आसलें. थोडेपणी आमी आमच्या भाशेन म्हणटा पळया, धर्माक दिल्ल्याक मोल ना म्हूण. तशेंच ह्या लोकांक देवातावन धर्माक घेवंक नाका आसलें. तांकां कितें आसलें? तांकां तांणी वावर करीचे, तांणी सांगले बरी देवान आयकचे आणि आपणाच्या वावरान, आपणाच्या घामान, आपणाच्या सत्तेन आपणे तें जोडलां म्हणची एक तृप्ती तांकां जाय आसली. ताकाच हांवें म्हळें धर्माक दिल्ल्याक मोल ना म्हूण. केदना आमी वावर करता, केदना आमी घोळटा आणि ताचें फळ जावन जे कितें आमी जोडता ताचेर आमकां चड मोन, ताचेर आमकां चड अभिमान न्ही गी. पूण हांगासर आत्मीक संगतींनी तशें न्ही. प्रत्येक जावन पवित्र एवकरिस्त आमी काम करून घोळोवन जोडचें न्ही, बगार देवूच फुंक्याक दिते आसा. आणि हे फुंक्याक दिवचें काम वा हे फुंक्याक दिवचें जेवण खाण आमी घेयचे जाल्यार आमी आमची खुशी कोणशार दवरूंक जाय. देवान सांगलेली बरी आमी चलोवंक जाय आणि तेदना ताणें दिवच्या त्या फुंक्याच्या खाणातावन आमी बेसावां जोडटा. पूण जायते फावटी मोगाळ भोवन निबडीनो आमकां देवाक आमकांच समर्पूंक नाका.
आमकां देवाक टर्म्स डिक्टेट करूंक जाय. म्हळ्यार देवाच्या कुशे प्रमाणे आमी चलच्या की आमच्या कुशे प्रमाणे देवान चलोवंक जाय म्हण आमी चिंता. आतां देव म्हणटा बक्षिया म्हण. आमकां बक्षूंक नाका, तें कश्ट मारता. त्या देखून आमी कितें सांगता देवाक, ना म्हाका बक्षूंक जायना, म्हाका ताचेर फारीकपण घेवंकूच जाय. पळया, बक्षिताना मात्र देवाचें बक्षण आमी जोडटा, तें जेजून सुमळा. आतां हांवें बक्षणें जोडची जाल्यार हांवें हेरांक बक्षिचें, पूण हांवें सांगचें की ना, हेरांक बक्षी नासतना म्हाका बक्षिचें. जाता गे? जायना. त्या देखून मुगार भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी देवातावन बेसांवां जोडूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार आमच्या हंकारा वरवीं, आमच्या स्वार्था वरवीं. हांवेंच सांगलें जायजे, हांवें सांगलेंच सत, म्हज्या कुशे प्रमाणे देवान चलजे म्हणच्या त्या एका हंकाराक लागून आमी बेसांवां जोडूंक शकते ना. जेजू आज म्हणटा, म्हजे सरशी येया, खालते जाया, जे कितें हांव सांगता तें तुमी करा आनी तुमी बेसांवां जोडटल्यात, तुमकां सस्नीक जिवीत मेळटलें. पूण हे ते आयकूंक तयार नात. त्या देखून ते जेजूचो पाटलाव सोडून गेले. तेन्ना जेजू ताच्या शिसांक विचारता, तुमी वचोंक सोदतात गी? तुमी म्हाका सांडून वेतात गी? जे कितें हांवें सांगचें तें तुमकां विपरीत जाता गे? पेद्रू म्हणालो, आमी कोणा सरशीं वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां जिविताची. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आमची जाप कितें जावन आसा? जेजूची उतरां आमी कशें समजता? भोवन आनी भयणीनो, साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. हें किर्तन अनेक फावटी आमच्या नियाळाक आज आयला. जेजू तें येवंक वा देवा तें येवंक आनी ताच्या बरेपणाची गोडसाण साकोन पळोवंक जेजू आज आमकां आपयता. जर देवाच्या बरेपणाची गोडसाण आमी साकजे जाल्यार देव सर्व संगतीचो देण्याचो दातार म्हणून आमी समजून घेवंक आसा. जे कितें आमचें तें आसा, न्हय मात्र संवसारी संगती, ग्रेस्तकाय, आमचो भावार्थी संबंध सयत देवाचें देणें म्हणून आमी समजून घेवंक जाय. देव आमचें तें उदार जाला आनी हें आमी वळखून घेता आनी त्या मापान आमचें जिवीत मांडून हाडटा. जेजूचें बरेंपण वळखूंक आनी साकूंक आनी अनुभव करूंक आमी प्रयत्न करता. तितल्या मापान तो आमकां ताचें स्वादीक गोडसाण दिवंक शकता. तर सदांच ताचें तें वचून ताच्या ह्या संबंधांत वाडच्याक आदार मागून हें कीर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलों. ताची वाकण स्तुती कळनासतना म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराचे दोळे नितिवंताचेर आसात आनी ताचे कान तांच्या उल्याक उक्ते आसात. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट करता. संवसारांत तांचो उगडासच आळवून सोडता.
साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. नितीवंताचे बोबेक सर्वेस्पोर कान दिता आनी सर्वय कश्ट अनवरांतली तांकां निवारता. कंती दुखीन बारवतेल्यांक सुमे लागींच आसा, बरवो सकंडलेल्यांक हात दिवन तो उखलता. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. नितीवंतांक मेळटात ते कश्ट दोगदनी जायते आसात, पूण तांतल्या सर्वांतलो सर्वेस्पोरूच तांकां निवारता. सगळीं ताची हाडां तो राखता, ताचे एकच एक हाड लेगून मोडोवंक तो सोडिना. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. पातकांचें कोटेपोण ताका स्मरण हाडटा. नितीवंत मनशांक कांटाळतलो क्यास्तीक पात्र जाता. आपल्या सेवकाचो जीव सर्वेस्पोर राखता. ताच्या गोपान आसरो सोदतेल्यांक तो केदींच शिक्षा लावचो ना. साकून पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक गोड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासोत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासोत आमी तुका अर्कां दितांव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येतांव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडाशिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या घाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखाद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दितांव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक, नर्सांक, वैद्यकीय सिबंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टूंच्या आनी भुके नासच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा कश्टांतल्यांच्या बुसावणे पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां पासोत विनाती कर. आमेन. भोवनो नी बडिनो, देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद करूं. आमेन. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तांचेर हांव मागतां. प्रत्येक जावन जॉयलिन टॉरेस, उर्वा मंगळूर तावन आनी रियोना अल्मेडा दुबय तावन हॅपी बर्थडे. गॉड ब्लेस यू.
त्या सांगता देवदीन आशा डिकॉस्टा वार्तेगुंडी चिकमंगळूर तावन हिका सर्वेस पोर देव सस्नीक विशीव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायसो आयतार मागता. परत मेळया मोग आसूं.